नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. येवपी विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर भारतीय जनता पक्ष आनीक घटमूट करपाच्या हेतान भाजपा कार्यकर्त्यांची संयुक्त बसका धारगळी जाली. फाटल्या वेंचणुकेंत पक्षा पासून पयस आशिल्ल्या वरिश्ठ कार्यकर्त्यांक परतून हाडून पक्षाची संघटना चड बळिश्ठ करपाचो बसकेंत भर दिलो. ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्या वरिश्ठ तरणाटे आनी बायलां कार्यकर्त्यांनी पेडणे मतदारसंघात येवपी विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाचें कमळ परतून फुलोवपाचो संकल्प केलो. गोंय सरकार टाटा पॉवराक राज्यांत वीज वांटपाक दिवचो ना, कारण गोंयांत पयलींच देशांतली एक बरी वीज वितरण मुळावी बांदावळ आसा, अशें राज्याचे वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां. वीज वांटपा संबंदीत खंयच्याय कामाक टाटा पॉवराक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दिवचें न्हय, अशें आवाहन ढवळीकारान सगळ्या नगरपालिका आनी ग्रामपंचायतींक केलां. राज्य सरकाराची पूर्व परवानगी घेनासतना ह्या कंपनीन थेट थळाव्या संस्थां कडेन संपर्क साधलो. ही कारवाय अयोग्य अशें म्हणत तांणी कंपनीचेर आरोप केलो. सरकाराची भुमिका सांगतना मंत्री ढवळीकार हांणी सांगलें की गोंयांतली सध्याची वीज वितरण पद्दत कार्यक्षम आनी राज्याची गरज भागोवपाक सक्षम आसा, देखून ह्या क्षेत्रांत खाजगी वितरकाची गरज ना. गोंयांत मोटरसायकल सेवे खातीर म्हजे ड्रायव्हर ॲप सेवेचो आयज सावन शुभारंभ जाता. मोटरसायकल पायलट संघटनेन ग्रेसफूल गोवा सुपर ॲप लिमिटेड आनी येरादारी संचालनालयाच्या जोड पालवान हें ॲप सुरू केलां. आयज सकाळीं मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत ह्या ॲपाचो शुभारंभ जातलो. गोंयच्या खंयच्याय वाठारांत आशिल्ल्या लोकांक ह्या ॲपा वरवीं मोटरसायकल बूक करपाक मेळटली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, येरादारी मंत्री मोविन गुदिनो तशेंच हेर अधिकारी कार्यावळीक हजर आसतले. गोवा सुपर ॲप प्रायवेट लिमिटेड हांणी हो ॲप तयार केला. रेंट कार गाडयांक परवाने दिवपा सयत येरादारी नेमांच्या कारवायेचेर चर्चा करून निर्णय घेवपा खातीर सोमारा येरादारी खात्याची म्हत्वाची बसका जातली. येरादारी मंत्री मोविन गुदिनो हांच्या फुडारपणा खाला ही बसका जातली. सरकारान फाटल्या 2 वर्सांत एआय रेंट कारीक परवानो दिवना. बेरोजगारी खातीर रेंट कारीक परवाने दिवचे काय ना हे विशींचो निर्णय जातलो. दिसान दीस अपघातांचें प्रमाण वाडत आसा. अपघातांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर येरादारी नेमाची कारवाय खरपणान करपाचो निर्णय जाला. गोंयांत 26 सुवातांचेर एआय कॅमेरा बसयल्यात. गोंयांतल्या कांय सुवातांचेर एआय कॅमेरा वरवीं तालाव दिवपाची कारवाय जातली. ही कारवाय 15 जुलया सावन सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा. ह्या बसकेंत एआय कॅमेरा सयत रेंट कार विशीं निर्णय जातलो. येरादारी नेमाची कारवाय खरपणान करपा विशीं येरादारी पुलीस तशेंच भौशीक बांदकाम खात्या कडेन समन्वय सादतले. पंढरपूरची वारी ही शेकड्यांनी वर्सां पोरणी भक्तीची तीर्थयात्रा आसून गोंयच्या सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक दायजाचो तो एक म्हत्वाचो भाग. दर वर्सा गोंयचे भक्त वारकरी दिंडी वरवीं आषाढी आनी कार्तिकी वारी हातूंत वांटो घेतात आनी ताका लागून भक्ती, सामुहीक सेवा आनी संस्कृताय तिगोवन दवरतात. गोंय सरकार गोंयच्या नोंदणीकृत वारकरी दिंडी खातीर आदार येवजण चालीक लावपाचो आसा. हे येवजणेचें नांव पंढरपूर वारी करपी गोंयच्या नोंदणीकृत वारकरी दिंडी खातीर आदार येवजण अशें आसतलें. पात्र नोंदणीकृत वारकरी दिंडीक आर्थीक मजत दिवप, सहभागी वारकरी हांची नोंदणी आनी तांची नोंदी सांबाळप, जनसंपर्क, दस्तावेजीकरण, प्रसिद्धी आनी संबंदीत कार्यावळी वरवीं वारकरी दायजाचें संवर्धन आनी संरक्षण हे येवजणेचे कांय मुखेल हेत आसात. हे येवजणेचो लाव मेळोवपा खातीर कला आनी संस्कृती संचालनालयांत नोंद जाल्ली खंयचीय वारकरी दिंडी पात्र थारतली. फक्त गोंयांत रावपी वारकरी दिंडीक ही मजत मेळटली. जाल्यार पारंपारीक यात्रेचो एक भाग म्हणून दिंडीन पंढरपूरची आषाढी वारी वा कार्तिकी वारी पांयान पुराय करपाक जाय. काल राती लंडनांतल्या लॉर्ड्सांत जाल्ले मॅचींत ऑस्ट्रेलियन इंग्लंडाक 7 गडे राखून पराभव करत आयसीसी बायलांचे T20 विश्वचषक जिखले. 151 धांवड्यांचें आव्हान गाठतना ऑस्ट्रेलियन 17.1 षटकांत 3 बाद 153 धांवड्यो केल्यो. ऑस्ट्रेलिया खातीर बेथ मुनीन सर्वाधीक 64 धांवड्यो केल्यो, जाल्यार फोबी लिचफिल्डान 48 धांवड्यो केल्यो. ताचे आदीं ऑस्ट्रेलियन नाणेफेक जिखून पयली गोलंदाजी करपाक वेचले. फलंदाजी करपाक इंग्लंडान निर्धारीत 20 षटकांत 4 बाद 150 धांवड्यो केल्यो. कर्णधार नेट सायबर ब्रंटान नाबाद 58 धांवड्यो करत सर्वाधीक धांवड्यांची नोंद केली, तर फ्रेया केम्पान 44 धांवड्यो केल्यो. भारतीय हवामान खात्याच्या गोंय केंद्रान उत्तर आनी दक्षिण गोंया खातीर 5 जुलय ते 9 जुलय मेरेन येलो अलर्ट जारी केला. ह्या काळांत राज्यांतल्या कांय सुवातांनी खर वारें आनी व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण 5 आनी 6 जुलय कांय सुवातींनी 50 ते 60 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवूं येता. उपरांत 7 ते 9 जुलय ह्या काळांत कांय सुवातींनी 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवपाचो शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.